पयलीं सुवातेर हांव ह्या बायकींगराक आनी आमची ग्राममाईक भगवती नमन करून आनी हे सगळे सभेक बसलेल्यांक हांकां नमन करून म्हाजी 4 उतरां उलयता. म्हाजें नांव राजेंद्र आनंद कुंकळकर. हांव हिचो चलो. हांव ल्हानपणांसून ह्या वाठारांत वाडलोलो. च्या वांगडा काम केल्लो. स्वता म्हाज्या हातान पिकास खरें उदय घेवन त्या वांगडा काम केल्लें. आमी एसटी समाजाचे लोक, बारीक समाजाचे लोक आयज आमी एक फुडें पावल्ले आसा हेंच्या वांगडा काम करून. ह्या गांवांत आमी खूब पळयलां तशें हे तळे सदांच आमी हे तळ्याचेर नजर पडटा आमची. ह्या तळ्याचेर बरें सुंदर तळें अशें दिसता मनान कितें हेजेर कितें तळ्याचेर बरें कितें जावचें अख्खे गोंयाची कितें आहा हेची सुंदरता आहा ती एडमायर करची अशें आमकां दिसता. पूण म्हाका दिसता तशें अख्खे इंडियेक तशें गोंयान दिसचें अख्ख्या लोकांक दिसचें नॅचरल ब्युटी एडमायर करची लोकांनी आनी ते बरे कामाक ते यूज करचे. आनी हांव गोवोरमेंटा कडेन अपील करता आनी गोवोरमेंटाक सांगपाक सोदता डोंट डिस्ट्रॅय करनाका आमचो गांव. ऑलरेडी आमच्या गांवांत एक व्हडली घाण म्हणटा ती एक इंदिरा नागरीची घाण हाडून आमकां सोडलेली आसा. आनी आमची शेतां आमी रोयताले. हांव ल्हानपणांतसून हांगा वाडलेलें आसा. तशेंच आमी व्हडले जाले आतां. ती शेतां सगळीं नश्ट केली. आमी स्वता आमी नुस्त्याक वयताले थंयसर नुस्तें मारपाक वयताले. आयज तें आमचें नश्ट केल्लें आसा. नुस्तें आमकां विकतें खावचें पडटा. आमी नुस्तें केन्नाच विकतें खायनासलें. स्वता हांव काटायेर वयतालो. स्वता आमी आदिवासी लोक ह्या वाठारांत हांगा व्हडले जाला आतां. तशेंच आमच्या वांगडा कितलेशेच लोक आसा अशेंच हे व्हडले अशेंच वाडलेले आसा आनी आमचें जीवन आसा तें हितूनूच जगलेलें आसा. पूण हे हो गोवोरमेंट आमकां नश्ट करपाक सोदता की फकाणां करता. आमचो गोवोरमेंट हो आमची फकाणां करता. ह्या बारीक समाजाचे लोक फकाणां करता आमकां अशें दिसता आनी अशें दिसून येता आमकां. हे तळें आसा हे तळ्याचेर आमचें पोट भरलेलें आसा. ही म्हाजी आई म्हज्या दुकानसून दुकां येता तळ्यांसून म्हाज्या. ही आई म्हाजी स्वता आमी स्वता म्हाज्या हातांनी हांवें पिकास कुरा हे पिकास खरें घेवन आमी पोट भरलेलें. म्हाजें पोट भरलां हे आईन म्हाजें. सकयल आसा लायव आसा तें लिपोंक ना आजून सो खरें आसा. पळया येवन अख्ख्या गोंयाक हांव अपील करता सांगता पळया येवन सकयल कशें आसा तें आनी कशें पोट भरता तें आमी. ते तळें आसा न्हू ती आमची जिवनदायिनी. ते डिस्ट्रॅय करनाका. हांव सांगता ओके गोवोरमेंटाक सांगता ओके हांगा तूं गोंया चिमलकार न्हू आमचे हे आमचे गोवा आनी ओके इंडियेक सांगता आमी आदिवासी लोक आमी हे वयर काडला. आमच्या बारीक समाजान हे वयर काडलेले आसा आनी तुमकां स्थान दिल्लें आसा. हे मोलां बांदपाक न्हू हे मोलां बांदपाक तुमकां स्थान दिवंक न्हू आमी. पयलीं आमी बारीक बी हेजे मूल आमी हे झाडाचें मूल आमी एसटी समाज म्हणजे झाडाचें मूल आमी हे आमचेर तुमी बोललेले आमी तुमकां गोवोरमेंटाक राजा केल्ले आसा. तुमकां राजा केल्ली आसा आमी गोवोरमेंटाक. तुमकां हे आमचे नश्ट करपाक न्हू राजा कर. तुमी आयज राम सुद्दां हांगा येयल्लो राम सुद्दां पळोवपाक येयल्लो आसा आनी हे प्रजा कशी आसा ती रामान सुद्दां दाखयल्ली आसा स्वता. प्रजा कशी आसा ती आपणाची प्रजा कशी लडटा कशी आपणाची प्रजा आपणाचे प्रती हे करता ती स्वता आपूण वेश बदलून येयल्लो आसा राम. आनी हो आमचो हे गोवोरमेंट कितें हे आमचो हो आयज हो आमचो हो सरपंच आसा एक हांगा 14 दीस आमी हंगर स्ट्रायक करता. हे आमचे भुरगे तेंची एक नजर सुद्दां तेणें घालूंक ना. ही इज अ सेल्फिश म्हाका दिसता हे नजरे मुखार तो दिसो अशें दिसना आमकां ह्या गांवकारांक. तेणें आमचो विश्वासघात केल्लो आसा. सारको विश्वासघात केल्लो आसा. ह्या सरपंचान मेन मुद्देदार आहा सरपंचान तर उतर दिवंक नासलें आयज ही घटना जावच्या नासली केन्नाच. हिचो सूत्रधार आसा मेन सूत्र. तेणें हांगा येवचो माफी मागची आमची सगळ्यांची माफी. आपूण चुकलो आमी ताका चुकलो ते क्षमा करपाक रेडी आसा. यो हांगा बस आपूण चुकलो म्हूण सांग आमकां. आमी ताका क्षमा दिता आनी हे युनिटी मॉल स्क्रॅप करचे आनी आमकां बरे प्रोजेक्ट दिवचे हांगा. तशें अजय भवन आमकां सांगला पळय
जशें आमकां हांगा ते ब्युटिफिकेशन बायोडायवर्सिटी दिवची अशें दिवचें आमकां बरें हेज्या खातीर. आनी हांव तशेंच हेंच न्हू आमचे वाठाराचे लोक आसा गांवचे लोक आसा न्हू चिंबला हे आसा पणजे आसा तशेंच सांताक्रूज आसा मेर्शे आसा हांकां हांव सांगूंक सोदतां हे तळ्याचें उदीक जेन्ना आमकां उदकाची गरज पडटली न्हू हे तळ्याचें उदीक आमकां यूज जातलें केन्ना तरी. आनी आमकां आपले यो हांगा आमकां कॉन्ट्रिब्युशन दिया तुमचें आमकां तुमकां मनाक सॅटिस्फॅक्शन दिसतलें आमी हांगा हे तळ्याचें उदीक आयज खाता तेन्ना आमी हांगा आमकां हांकां सपोर्ट केल्लो ह्या गांवकारांक सपोर्ट केल्लो म्हणून आयज आमी तळ्याचें उदीक खाता या जे असो हो प्रसंग केन्ना हाडूंक दिनाका आमकां सपोर्ट करा. बाकीचे सगळे वाठाराचे 30 फाटी वाठाराचे लोक आसा ते आमकां एक सपोर्ट करा आनी हो स्टेप भायर मारा हें म्हजें आव्हान सगळ्यांक चिमोलका हे सगळ्यांक. तर तुमी आयकलें राजेंद्र कसो उलयलो पळय तो इमोशनल जाले सगळे. तुमी पळोवंक शकता सगळीं इमोशनल जालेलीं आहा बायलां पासून इमोशनल जालेलीं आहा कित्याक ह्या तळ्याचे तांकां लगाव जालोलो आहा. तर हो तेंचो जो उलो आहा तो सरकारा पर्यंत पावतलो काय वो ना हें आमी नको पूण पावोंक जावो तेंचो पळय हो आहा तो उलो पावपाक जावो अशें तरी आमकां दिसता. आनी सदमतां राजेंद्र बाबान जे भाशेन सारकें इमोशनल तें पळय आयज ताणें भाशण दिलें हें सरकार तरी मातशें कानान घेतलो आनी तेंची जी डिमांड आहा युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक हो स्क्रॅप करतलो.